नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. भारतात पवन उर्जा निर्मितीत 46% वाड जाल्या. ह्या उर्जेचो उद्देग, निर्यात तशेंच लॉजिस्टीक मार म्हत्वाचे उर्जेचे स्रोत म्हणून उपेग करूं येता. सौर उर्जा तशेंच पवन उर्जेची देशाच्या उदरगतीत म्हत्वाची भुमिका आसतली. भारत पवन उर्जात मुखार सरपाचो यत्न करता आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला तो नक्कीच यशस्वी जातलो अशें केंद्रीय अक्षय उर्जा मंत्री प्रल्हाद जोशी हांणी ग्लोबल विंड डेच्या फाटभुंयेर आयोजीत कार्यावळींत उलयतना म्हळें. महाराष्ट्र, राजस्थान आनी मध्य प्रदेश आनी तामिळनाडू ह्या राज्यांनी बऱ्या प्रमाणात पवन उर्जा निर्मिती जाता. तर गोंयांत लो वेलोसिटी विंड फ्लो आशिल्ल्यान नवे तंत्रगिन्यानाचो उपेग करून पवन उर्जा तयार करपाक भर दितले अशें मंत्री जोशी हांणी सांगलें. पूरा देश में 2.6 गीगावाट था when Honorable Prime Minister started when he took over. Today it is overall renewable energy is around 290 gigawatt, but within that, in one single year, we have added all renewable energy together 54 point something, nearly about 55 gigawatt in one single year. Out of that, 6 gigawatt is from the wind. So this 6 gigawatt, many countries altogether, entire African nations, their overall it is more than overall capacity of those countries. भारतान निवळ उर्जेचे ध्येय थारायला म्हळ्यारूच कार्बन मुक्त करपाची मोख दवरल्या. तातूंत देशाची अर्दी उर्जेची गरज अक्षय उर्जेची स्रोता वरवीं पुराय करपाचो हेतू आसा अशें केंद्रीय अक्षय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नायक हांणी म्हळें. गोंय सरकाराचे नवीन आनी नवीकरणीय उर्जा मंत्री रामकृष्ण ढवळीकार हांणी पवन उर्जा हो एक उर्जेचो नितळ आनी पर्यावरणाक अनुकूल स्रोत आसून जो अदीक हरीत आनी शाश्वत फुडारा खातीर आवश्यक आसा अशें सांगलें. गोंयच्या भौगोलीक मर्यादाक गोंयांत पवन उर्जा निर्मिती खातीर कांय आडमेळी आसात, पूण ती पयस करपाच्या दिकेन काम सुरू आसा अशें तांणी सांगलें. सन, सँड अँड सी हे शिवाय गोंयचे हेर खाशेलेपण कितें हाचो विचार करून गोंय पर्यटनाची उदरगत राज्य सरकार करता अशें पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी म्हळां. इंडिया टुडे कॉन्क्लेव्ह कार्यावळींत ते उलयताले. गोंयचें पर्यटकां मुखार एका आगळ्या वेगळ्या तरेन दवरप गरजेचें आसा. तेच वांगडा गोंयच्या पर्यटनांतली नवीनतासां पर्यटकांक सोदपाक मेळची म्हूण गोंय पर्यटन खातें काम करता अशें मुखार मंत्री रोहन खंवटे हांणी सांगलें. अर्जुन चरण हेम्ब्राम हे ओदिशांतले संताली भाशेचे बरोवपी आनी शिक्षक तशेंच आदिवासी सांस्कृतीक कार्यकर्ते. संताली भाशेचो विकास, प्रसार आनी संस्कृतीचें जतन ह्या योगदाना खातीर तांकां 2026 वर्साचो सर्वोच्च नागरी पुरस्कार पद्मश्री फावो जाला. Making the Guru's words his mantra and the spread of Santali his life's mission, he trained as a teacher and thus began his journey of teaching in villages, in schools, in asras, and sometimes even under open skies. There were hurdles, but he never stopped. One by one, hundreds of asra centers came to life. Thousands of children got Santali education and Santali got a new life. सगळ्या भलायकी केंद्रांनी आसपी 108 अँब्युलन्स सेवा हाताळपा सयत तिचेर नियंत्रण दवरपा खातीर कमांड सेंटर सुरू जातलें अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी सांगलां. 108 अँब्युलन्स सेवेचो नियाळ घेवपा खातीर भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी उंचेल्या पांवड्यावेली बसका घेतली. भलायकी खात्याच्या अधिकाऱ्यांच्या बसकेंत ते हजर आशिल्ले. 108 अँब्युलन्स सेवा ही एक गरजेची सेवा. अपघात जालो वा कॉल आयलो जाल्यार कांय थळांचेर बेगिनात बेगीन अँब्युलन्स कशे तरेन पावंक शकता हाचेर विचार जालो. हाचे खातीर अँब्युलन्साचो आंकडो वाडोवपाची गरज आसा. तशेंच सगळ्या अँब्युलन्सां मदीं समन्वय सादपा खातीर कमांड सेंटर आसप फलदायी थारतले आनी ते बेगीनूच सुरू जातले अशी माहिती तांणी दिली. भलायकी खात्यान केल्ली जागृताय मोहीम स्वयंसेवी आनी हेर संस्थांनी आयोजीत केल्ली रक्तदान शिबिरां आनी बऱ्या दर्जाची भलायकी सेवा उपलब्ध आशिल्ल्यान राज्यांतल्या इत्सूक रक्तदान करप्याचो आंकडो 27% वाडला अशी माहिती खात्याचे सचिव यतींद्र मराळकर हांणी दिल्या. परवरी संवसारीक रक्तदाता दिसा आयोजीत कार्यावळींत ते उलयताले. ह्या वेळार डॉ. जस्मीन पिंटो, डॉ. सुनीता आर्लेकर, डॉ. प्रियांका माशेलकार, गौरीश धोंड, विजय जगताप आनी हेर अधिकारी हजर आशिल्ले. गोवा टेबल टेनिस असोसिएशनान जून-जुलैत राज्यस्तरीय टेबल टेनिस सर्तीचें वेळापत्रक जाहीर केलां. मोसमांतली पयली सर्त 19 ते 21 जून मजगतीं MCC स्पोर्ट्स क्लब फातोर्डे हांगा जातली. वायव्य आनी लागींच्या ईशान्य अरबी दर्याच्या कांय वाठारांनी वराक 45 ते 55 किलोमीटर वेगान नेटाचे वारे व्हांवू येता आनी ते वराक 65 किलोमीटर इतली वाडपाची शक्यताय आसा. पणजे वेळच्यान दिल्ल्या म्हायती प्रमाण राज्यांत हलको ते मध्यम प्रमाणांत पावस पडपाचो अदमास आसा. आनी इतल्यात ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो आयकात सांजेच्या 7:20 नमस्कार.